प्रमाणात ज्या गोंयकार तांकां दिसता काळजांतल्यान दिसता की गोंय उरपाक जाय, तांकां दिसता की हो चिमेल गांव जो आसा चिखला गांवाचो जो रिसोर्सीस आसा हें उरपाक जाय. आनी हे जे बहुसंख्यक जो ट्रायबल कम्युनिटीचे जे लोक आसा आमचे जे गोंयकार आसा तांकां तेंको दिवपाक हांव प्रत्येक आमच्या ट्रायबल भावां कडेन तो मागता की भायर सरोन आयज हांगा 4 तारखेक येवचें. कित्याक आजून पर्यंत हो सरकार जो आसा तो मोनो भेरो आनी आंध्रो जाल्लो आसा. तांकां कोणूच दिश्टी पडना. तांकां फक्त पयशे दिसता, पयशांची बॅगां दिसता आनी ती पयशांची बॅगां हफ्तेगिरी आतां तुमी पळयता आसतले हफ्त्याचेर कितें जालें आनी आजून पर्यंत हो सरकारूच जाल्लो आसा, हफ्त्याचो सरकार जाल्लो आसा. सो हांव मागता परत एकदां की गोंयकारांनी ह्या मुवमेंटाक तेंको दिवचो आनी अशे कितलेशे मुवमेंट आतां फुडें आमकां आनी खूब मुवमेंट दिसतले. आमी करमळे गांवांत गेले, करमळे गांवांनी असोच व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट येता आनी त्या प्रोजेक्टाचो विरोध आमी प्रत्येक वेळार करता. हेच्या फुडें थंय मुवमेंट जातलो. हांव मागता गोंयकारां कडेन जसो जसो मुवमेंट फुडें वयता आनी हे जे 2026चें वर्स आसा म्हाका दिसता हें वर्स क्रांतीचें वर्स आसतलें. ह्या क्रांतीच्या वर्सान सगळ्यांनी आपणाचो सहभाग दिवचो आनी ह्या बीजेपी सरकाराचो बीजेपी सरकार तानाशाहीचो सरकार जाल्लो आसा, हुकुमशाहीचो सरकार जाल्लो आसा, ह्या सरकाराक भायर उडोवपाचो आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करून तांकां भायर उडोवपाक जाय. विरेश बाबा आतां आमी स्टेटमेंट पळयता खास करून ZP मेंबर चिंबेल ZP मेंबर ते मेजॉरिटी आनी मायनॉरिटीचे स्टेटमेंट करतले म्हणजे कितें गोंयकारांक खंय ना खंय तरी सकलो दाखोवपाचो एक प्रयत्न कसो दिसता तुका? पळय हें कितें आसा तांकां शिकोवणूक अशी आसा बीजेपीची थ्रू की मेजॉरिटी आनी मायनॉरिटीक डिवायड करपाची. तुम्ही पळयता आसतले की प्रत्येक वेळा ते जे टायमार स्टेटमेंट काडटा तेंची जी आतां सद्याची जी जिल्हा पंचायत सदस्य येयल्ली आसा त्यांचो स्टेटमेंट पळोवन अशें दिसून येता की तांकां आमच्या बहुजन समाजाच्या लोकांचे जे ST समाजाचे लोक आसा तेंचे मात्तूय पडलेले ना. एक स्टेटमेंट म्हटल्यार अशें दिसून येता की मोठेपणान उलोवप आनी मोठेपणान डिवायड करप लोकांक, जावं तो रिलीजन बेज आसूं, जावं तो कास्ट बेज आसूं, जावं तो क्रीड बेज आसूं, ह्या बेजिसाचेर डिवायड करप ह्या बीजेपीच्या रक्तान गेल्लें आसा. हे प्रत्येक वेळा व्हडली व्हडली भाशणां दिताले पूण आयज ते स्टेटमेंटाचेर इतलेंच कळटा की आमकां बारीक लोकांक हे तुच्छ मानता आनी तांकां कांय पडलें ना. ह्या लॉबी जो आसा ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो लॉबी येयल्ल्यो आसा तेंचो हो सरकार जाल्लो आसा आनी तिणें खरें म्हटल्यार असलो स्टेटमेंट करप हो खूब नालायकपण आसा. असले स्टेटमेंट शोभा दिना. कित्याक जेन्ना गांवचे लोक ग्रामसभा घेवन 3 रेझोल्युशनां मांडली, 3 रेझोल्युशन मांडून तेंच्यांनी फुडें धाडली. सो त्या टायमार तूं खंय आसली, त्या टायमार तुका आपणाक काय ना आपूण स्टडी करता म्हणटालो. सो हितून कळटा की तांकां लोकांचें पडलेलें ना, तांकां आपणाचें स्वताचें पडलेलें आसा. सेल्फीश गेनाक लागून ते आपूण करता आनी अशें हांकां खरें म्हटल्यार हांव नको कशें तांकां लोकांनी निवडून हाडलें, कोणाचे हेजेर मेजॉरिटी मायनॉरिटी करून कशें कितें केलें हें तांकां खबर आसतलें. पण हांव लोकांकूय म्हणटा की असल्या मनशांक खरें म्हटल्यार निवडून हाडपाक जाय.